बापाक पुताक आत्म्या गायन करून येया देवा मोगा गाया ताळो उबार येया बापाक पुताक आत्म्या गायन करून येया देवा मोगा गाया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयचो सेवा धरून आमकां केरीत भाशेन आमकांच उणें करून आपस्वार्थांतली भायर सरून दुसऱ्या खातीर जीव उलो करता. प्रितुमेचें मीठ जावंक, संवसाराचो उजवाड जावंक आमकां आपयल्यान. आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना मिठा सारकें उजवाडा सारकें आमचें जिवीत जावंक आमकां सगल्यांक कृपेन भर आमचें मन उजवाडाय म्हूण मिसा भेटेंत मागुया. आनी आमचें मागणें देवाक पावशें करूंक सगलीं आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं मोगसाणें मागुया. हांव पातकी सोर देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मेळ्ळी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. स्वरूप पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. आयचे नोवेनाचे मीस भेटयता तीन वासनेच्या मुलान बरी भलायकी खातीर अंपारो मोनिका डायस, तशेंच मीस भेटयता विलियम मिनेजीस. तांचे दोगांचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालून कुडियात्म्याची बरी भलायकीन सदांकाल ताका सांबाळूंक ह्या मिसा भेटेन तांचे पासत आमी प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुज्याच तावन उपजता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हें आमी विनंती करून मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी गांवांत पावस ना जावन थोड्या दिसांनी तो व्हाळ सुकलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर एलिजाच्या कानार सादलें, उठ आनी सिदोनाच्या जारेफात शारांत वच आनी थंय राव. हांवें थंयसरले एके विधवेक तुका जेवण दिवंक सांगलां. म्हणटोच तो सिदोनाक वचूंक भायर सरलो. तो शाराच्या दारवंट्याशी पावलो तेन्ना थंय एक बायल जोळो एकठांय करताली. ताणें तिका म्हणलें, एका आयदनांत घालून म्हाका इल्लें उदक पिवंक दी. ती उदक हाडूंक वाटेक लागली. तेन्ना तिका उलो करून ताणें म्हणलें, जाता जाल्यार म्हाका एक उंड्याचो कुडकोय हाड. तिणें जबाब दिलो, सर्वेस्परा जिव्या देवाच्या नांवान तुका सांगता, म्हजे लागीं उंडो ना. दोणांत मूठभर पीठ आसा आनी बाटलेंत इल्लें तेल. हें घेवन म्हाका आनी म्हज्या पुताक इल्लें जेवण करूंक हांव हो इल्लो जोळो एकठांय करतां. तें खावन आमी मरतल्या.
एलिजान म्हणलें, भिये नाका, तुवें सांगलां तशें कर, पूण पयलो म्हाका इलो उंडो हाड आनी उपरांत तुमकां कर. कित्याक सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें उलयता, आख्खे पृथ्वीमेर सर्वेस्परान पावस धाडी पर्यान दोणान पीठ उणें जावचें ना आनी तेलाची बाटली रिती उरची ना. ती बायल गेली आनी एलिजान सांगलोलें तशें तिणें केलें. तो, ती आनी तिचो पूत जेवली. एलिजा उदेशी सांगलोलें तशें दोणान पीठ उणें जावंक ना म्हूण बाटलेंतलें तेलूय सोंपूंक ना. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. सगलीं म्हणुया, तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. हांव उलो मारतां त्या वेळा म्हाका जाप दी नितीच्या देवा. आकांतांसून तूं म्हाका सोडयताय. काकलूत कोर म्हजें मागणें आयकून घे. केन्ना पर्यान मनशानो तुमचीं काळजां धारून उरतलीं? केन्ना पर्यान पलक्या वस्तूंचो तुमी मोग करून रावतल्या आनी लोटका फाटल्यान धांवतल्या? जबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. हें मात जाणो जायात, आपूण मोग करता ताचे खातीर सर्वेस्पर विस्मितां करता. हांवें ताका उलो मारल्यार पुरो, तो म्हाका आयकता. ताची भिरांत दवरात, पातक करूं नाकात. समाधानान नियाळ करून तुमची रात काडात. जबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. जायतीं जाणां म्हणटात, कोण आमकां सूख दीत? तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. गोवांचे कोडे आनी सोऱ्याचे कोलशे येरांगेर बोल्लोले आसतात, पूण तांच्या व्हड व्हड संतोश बोल्लाय तुवें म्हज्या काळजान. जबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. उद्गाराक उबी रावया. Zoi सर्वेस्पराक zoi zoi, zoi सर्वेस्पराक zoi zoi, zoi सर्वेस्पराक, zoi सर्वेस्पराक, zoi सर्वेस्पराक zoi zoi. तुमचो उजवाड मनशा मुखार पोरजोळूं दी. तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक सगलीं वाखाणूंक पावूं. Zoi सर्वेस्पराक zoi zoi, zoi सर्वेस्पराक zoi zoi, zoi सर्वेस्पराक, zoi सर्वेस्पराक, zoi सर्वेस्पराक zoi zoi. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमी प्रितमेचें मीठ, पूण मिठाची कारसाण बिगडली जाल्यार ती ताका कशी परतून दिवंक जायत? तें भायर उडोवंक आनी पांयां तोळा मोस्तूंक जायत, आनी कित्याकूच तें उपकारो ना. तुमी संवसाराचो उजवाड दोंगराच्या माथ्यार बांदलेलें शार लिपोवन उरोना. भायले पंदाक धांपून दवरूंक कोणूच दिवो पेटयना. घरांत आसत्या सगल्यांक ताचो उजवाड पडूंक तो पेडार दवरतात. तेच परी तुमच्यो बऱ्यो कन्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार परजळचो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचे शुभ वर्तमानान जेजू आमकां म्हणटा, तुमी प्रितमेचें मीठ, तुमी संवसाराचो उजवाड. दोनूय वस्तू साद्यो वस्तू, एकदम गरजेच्यो वस्तू आनी दुसऱ्यांक जिवी दितल्यो वस्तू. आनी तातूंतल्यान जेजूचें दिसणें व जेजूचें जिवीत आमी नियाळूं येता.
देव मनीस जाता सादेपण आपणायता. त्याच बरोबर ही गरजेची वस्त म्हणल्यार जेजू आमकां सोडवण दिता. आपल्या कश्टा मनांतल्यान ताणें आमकां सोडवण दिली, मनशा कुळाक तारण फावो केलें. आनी तिसरें म्हणल्यार मनशा कुळाक जिवीत दिलें. आयज हे वस्तू वरवीं हे दोनूय वस्तू आमकांय शिकयतात. पृथ्वीचें मीठ जावं आनी संवसाराचो उजवाड जावं. एके तरेन आमी पळयल्यार आमचें जिवीत सादें जावचें. गोरवान भरलेलीं, पडपणान भरलेलीं, हांवपणान भरलेलीं आमी गोडे मनशां आसात, पूण तातूंतलीं भायर सरूंक सादेपण आपणावंक आमकां खेरीत उलो. दुसऱ्या उतरांनी गरजेचीं मनशां जावचीं. देवान दर एका मनशाक रचला जाल्यार ताका कितेंय हेतू घेवन रचला आनी कितेंय एक कार्य ताका दिलां, जावं आमचें प्रोफेशन जावं आमचे गूण जावं कसलेंय कितेंय आमकां दिलां जाल्यार तें खेरीत. आनी हातूंतल्यान दुसऱ्याच्या जिवाक जूज हाडूंक, दुसऱ्याच्या जिवांत उजवाड हाडूंक आमकां पाठयल्लीं आसात हें समजून आमी घेवचें. आनी तिसरें म्हणल्यार दुसऱ्या खातीर वावुरचें हें क्रिस्ती जिविताचें सय. जेजूच्या जिवितान आमी पळयता तो मनशा कुळा खातीर जियेला. आमचे सांत भक्त आमी पळयता ते दुसऱ्या खातीर जियेल्यात. आनी आयज म्हाका आनी तुका जबाबदारी दुसऱ्या खातीर जिवंक. आमच्या सादेपणांतल्यान आमकां दिल्ल्या गुणांतल्यान दुसऱ्याक उजवाड आमी दिवचो, आमकांच ल्हान करचें. आमच्या सैमांतल्यान दुसऱ्याच्या जिवितान रूच आमी हाडची, आमकांच खबर करची. हेच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना हे गूण आमी आपणावंक पावूं, पृथ्वीचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड जावंक पावूं म्हूण ह्या मिसा भेटीन मागून घेवया. आमी गीत घेवया C3. आमची सगळीं गोपेचीत नांव, आमची सगळीं गोडटी दुकां, आमचे आवडे आमची काळजां, हे तुकाच भेटयता दोनया. तुजे बेटे बरे सगळे जावंक आमी उंड्याचे कुडके, तशेंच जावं सोऱ्याचे देंबे, हेच कोतकोतीत आमचे आवडे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, तुजी भक्ती करून आमी तुका वमताव त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ही भेटवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रितीमोग वाडो. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारान सस्नाचे देवा, सर्व काडयान सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमताव, जिव्या बावळतान ताचें पुनर्जिवंतपण परगोडटाव, तीर बरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक पत्रेकताव. देखून आतां देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय, उंचसर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक बेचारी ताणें उडो घेतलो,
तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब दिवन भावार्थाचो गुटपोर गोठुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सुमया, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो गुडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी ज्येश्ठ जगोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती, तिच्या पुती बाग्योन झुजे, बाग्योन दुर्म दुथा आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोती. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा, सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सोडवंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेच गल्ल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतलीं आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतेन राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया E4. प्रार्थया. मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण खाण आमच्या पिडांक वखद. ताचे वरवीं सोर पातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे कशे प्रमाणे चलूंक आमकां घोटाय दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत आंतोनीक मागणी. भाग्यवंत आंतोन, तुज्या नांवान आनी तुजे विनवणेन देवान केल्लीं विस्मितां आयकून व्हडा बरवशान हांव तुजे फुडें येतां आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतेपणी मागता. नोमान तुका भाग्यवंत आंतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा, नोमान तुका देव मोगान पेटलेल्या शुभ वर्तमानाच्या धर्मदुता. म्हजें जिवीत नितळ निर्मळ कर, म्हजें मन जाणवायेन भर, म्हजें काळीज देव मोगान पेटय आनी देवाचें उतर सोर भोंवती म्हज्या कन्यांनी परगटूंक म्हाका शिकय. भाग्यवंत आंतोन, दुखेस्ताच्या बुजवंडारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पळय म्हजें दोळडीर आनी उपद्रे, उस्के आनी कोंती, भिरांत आनी आकांत. तुजे विंगीत आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी म्हाका हो उपकार मेळून घे. तुका जाय तें ह्या वेळार माग. भाग्यवंत आंतोन, तुज्या फुड्यान दवरलेल्या गरजांक खाण दी आनी म्हज्या उस्क्या कोंदींतलो म्हाका निवार. देवाच्या इश्टा हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उजीर ओळखून घेता आनी म्हजें कोंती बरीत काळीज तुका उक्तें करता. आनी तुजे विंगीत आयलोलो तोच बाळूक जेजू तुजे विनवणेन म्हाका बोगसणें दितलो
आनी गरज त्या कुडी ओतम्याच्या देण्यांनी भरतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बरोवशान रावता. बागेंत हातून पिडेवंतांक भलायकी मेळटा, आटकोड्यांक सांपडलेल्यांक आदार, तोंटे पांगडे बरे जातात, दर्याचें मोळ थंड जाता, सगलीं पेरिंगां ना जातात, सगळे दिसतेले आनी गुपीत आसलेले दुस्मान दुसपडटात, उच्याच्या दोरमकांपीच्या पेरिगांतले निवारतात आनी सांडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. शेकी सगळे उपकार तुज्या ओजापांच्या पदवेच्या बळान मेळटात. ओचोऱ्यांच्या बागेंत हातून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणूनय, पूण सदांच पावूंक तूं राजी आसाय. तर तुजे पदवेदार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोनवाडाय, तोंडाय आनी शांतिकाय, ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय, खालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतरा खाल चलूंक. आमच्या पाप सायबाक, आमच्या बिस्म सायबांक आनी सगल्या बिस्मांक आनी देव मुणेऱ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गवडी ते जावंक आनी तांच्या हातान घातलेल्या शेड्यांक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलोवंक तांकां मजत कर. आमेन. बागेंत हातून आमचे पासत मा. आमी गीत घेवया U25.